नमस्कार इश्टानो, एक बरी बातमी, गुड न्यूज। आमचो पर्वरीचो श्री खापरेश्वर परत आपल्या स्थानार येता। आयज फाल्यां सकाळी फाल्यां दनपारा पर्यंत तेजी स्थापनेची पुजा आसतली आनी मागीर दनपारा महाप्रसाद आसा। मागीर सगळ्यांक ओपन जातले हे स्थान येवन पांयां पडपाक, तेजी भेट घेवपाक। हो सगळ्यांत बरेची गोष्ट। ह्या दिसांनी आमकां खूब बऱ्यो बातम्यो मेळत आसा। पयलीं 17-2 गेले, मागीर ओडीपी गेली 5 गांवाच्यो, 2 ओडीपी। आता श्री खापरेश्वर परत आपल्या स्थानार येता। पूण इश्टानो, हितूंतल्यान आमी आतां देख कितें घेवप, मोरल ऑफ द स्टोरी म्हणटा पळय तशें देख कितें घेवप। सगळ्यान पयलें म्हटल्यार we can forgive but cannot afford to forget what happened। रिजन कितें तें सांगता इश्टा। रिजन बींग, सरकार आतां डेव्हलपमेंट करता म्हणटा, करताय बीन, मान्य आसा। सगळ्यान म्हत्वाचो प्रश्न डेव्हलपमेंट कोणाक, तेजो उत्तर तेंचे कडेन ना। सरसकट सगळ्यांक आमकांय टुरिस्टांच्याच कोताक काडलेले आहा। पूण आनी एक व्हेरी क्रिटिकल प्रश्न आसा, इम्पॉर्टंट प्रश्न आसा, तो म्हटल्यार ह्या डेव्हलपमेंटान आमचे जागेकार, सीमेकार, आमचे लोक ह्या डेव्हलपमेंटान कोताकूच ना काय कितें काय म्हणून। आनी जेन्ना सीमेकाराक आनी जागेकाराची अशी परिस्थिती करता, अशी दुर्दशा करून, अपमान करून जेन्ना ताका काडटा आनी असो उडयता, जाल्यार आमच्या आनी तुमचे ह्या सरकाराच्या नदरेन कितें स्थान आसतलें, कितें लेवल आसतलें, हे विचार करपा सारकी गोश्ट आहा इश्टा। कित्याक ज्या तरेन त्या दिसा त्या स्थानाचेर ह्या सरकार आनी तेंच्या मशिनरीन, तेंच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी जशें हँडल केलें सिच्युएशन, जशें अपमानास्पद सारको दुर्वेव्हार करून, डेसिक्रेट करून जसो ती स्थान मोडले, मूर्ती काडली, व्हरोन उडयली, ते असहनीय आहलेले। ते आमी कशेंच विसरूं शकचेले ना। आतां इतले दीस आमी उगी कित्याक रावले, कित्याक तर जेन्ना आमकां आश्वासन मेळ्ळें की ताका त्या परत स्थानार हाडटले म्हणून श्री खापरेश्वराक, एकदां स्ट्रॅटेजिकली तोंड बंद करून उगी रावचें पडटा, कित्याक तर काम जावपाचें आसता, काम जावपाक जाय। पूण हेजो अर्थ ते ऑब्जेक्टीव, ते गोल विसरप आसना। भितरच्यान सगळेच जाण काम करताले, आमची टीम करताली, देवळाची कमिटी करताली, खूब लोक फाटल्यांतल्यान सपोर्ट करून फॉलोअप कंटिन्युअसली चालू आसलो। तेजो आयज हो परिणाम दिसता। आनी एक म्हत्वाची गोश्ट म्हटल्यार हांगासर आनी एकदां आमकां शिकपा सारकी गोश्ट आहा, आनी ती आमी हिस्ट्रींतल्यानूय पळयत येयल्लेली आहा की हिस्ट्री तोच घडयता जो लडटा। आमी त्या आतां पळय, हेतून सिक्वेन्स ऑफ इव्हेंट पळय, ह्याच विशयाचेर, श्री खापरेश्वर पर्वरीच्याच विशयाचेर सिक्वेन्स ऑफ इव्हेंट समजून घ्या इश्टा। आमी त्या दिसा त्या आयतारा थंय पावले, लढो दिलो, फायट दिली, ऑथॉरिटींक, पुलिसांक, सगळ्यांक फायट दिली, लढो दिलो। त्या बोवळान त्या वडाचो एक अंश त्या प्रायवेट प्रॉपर्टीन फाटल्यान कंपाउंडा भितर आसलोलो। इतलो बोवाळ जाता तो पळोवन तांकां ते अंश काडपाक मेळोंक ना, काही कारणाक लागून काडपाक मेळोंक ना। मे बी डिवायन इंटरवेन्शन, जागेकाराक आपल्या स्थाना वयलो हालचो नास, तेजी इच्छा नासलेली थंयच्यान वचपाची, पूण आमी कारणीभूत थारले। कलयुगान देव येयना, सत्ययुगान ना आमी, कलयुगान देव येयना, पूण देव आपले गण धाडटा। त्या दिसा 12 गांवचे 12 जाण थंय पावले, म्हणून आमकां आयचो दीस हो पळोवंक मेळटा। काल अशीच एक बरी गजाल घडली आमच्या पोंबुर्फे एकुशे गांवांत। आमचो धिरेन फट्टे आनी तेज्या टिमान परत एकदां फायट कशी दिवप, खूब दिसांनी एक प्रोटेस्ट रॅली काडली। केदो व्हडलो अनादारीचो पावस पडटालो, ते सुद्दां पळयनासतना गांवचे लोक भायर सरले। अशें ही देख आतां अख्ख्या गोंयच्या लोकांनी प्रत्येक गांवांनी करची गरज आसा। कित्याक आतां श्री खापरेश्वरानूच आमकां दाखयल्लेलें आहा की लढल्या शिवाय यश मेळचेलें ना। आनी खाशें करून स्पेशली
ह्या सरकारा कडेन लढल्या शिवाय आमकां यश मेळचेलें ना. तर लढया आनी यश मेळोवया, आमचें गोंय परत आमच्या हातीन घेवया. विचार करा इश्टानो, हिस्ट्री जे लढटा तेच घडयता. गोंयकारांक आतां हिस्ट्री घडोवपाची आहा काय स्वता हिस्ट्री जावपाची आहा, तेंच्याच जाग्यांचेर हे विचार करपाचो वेळ येयल्लो आहा. सो विचार करा. देव बरें करूं.